जुआंवाचें शुभ वर्तमान। तिसऱ्या दिसा गालिल्याच्या काना गांवांत एक लग्न आसलें आनी जेजूची आवय थंय आसली। त्या लग्नाक जेजूकूय आनी ताचे शिसांक आपोवणें आसलें। सोरो सोंपलो तेन्ना जेजूचे आवयन ताका म्हणलें, तांचे लागीं सोरो ना। जेजून तिका म्हणलें, ओस्तोरे, तुका आनी म्हाका हें कित्याक पडलां? म्हजो वेळ आजून पावूंक ना। ताचे आवयन चाकरांक म्हणलें, तो सांगीत तितलेंय तुमी करात। थंय जुदेवांचे शुद्धी करपाचे रिती प्रमाणें फातराची 6 दोणां आसलीं। दर एकान 4 ते 6 कळशे जाताले। जेजून तांकां म्हणलें, दोणां उदकान भरात, आनी तांणी तीं ओतोसर भरलीं। ताणें तांकां म्हणलें, तांतले इल्ले काडून लग्न उत्सवाच्या कारभाऱ्यांक व्हरून दियात। तांणी तशें केलें। कारभाऱ्यान सोरो जाल्लें उदक चाकून पळयलें। तो सोरो खंयचो आयलो तें नकलो आसलो, पूण उदक काडलोलें तें चाकर मात जाणा जालें। देखून कारभाऱ्यान न्हवऱ्याक आपोवन हाडलो आनी ताका म्हणलें, सगल्यांगेर पयलो बरो सोरो दितात आनी लोक बरेच पियेतच हलको तो वांट्टात, पूण तुवें बरो सोरो आतां पर्यान दवरलाय। ही आपल्या खुणां मदली पयली खुणां जेजून गालिल्याच्या काना गांवांत केली आनी आपली मोहिमा दाखयली आनी ताच्या शिसांनी ताचेर विस्वास ठेवलो। देवाचें उतर हें।